आयज वडाची पुनव आणि या वडा पुनवेच्या निमतान आमी पावसान सैमाच्या गिरेस्तकायेचो उत्सव घडोवन हाडिल्लो आसा। हो उत्सव घडोवन हाडपा खातीर आमचे उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे वेवस्थापक फादर विकी हिलारियो हांणी आमकां तेंको दिल्लो आसा। ते आमच्या मदीं हांगासर आसात। तशेंच आमचे प्राचार्य ब्रुनो कार्वालो आणि वायस प्रिंसिपल उपप्राचार्य विवेक रॉड्रिगीस, म्हजे विद्यार्थी, म्हजे शिक्षक वर्ग, अशिक्षक वर्ग सगळ्यांनी म्हाका हांगासर हो उत्सव घडोवन हाडपाक तेंको दिल्लो आसा। ही भाजी खाल्ल्यार पायसाच्या पेशंटां आरोग्याक बरें जाता अशें म्हणटात। पयलींच्या लोकां खातीर ही वखद आसली। आमकडे किलाची भाजी आहा, एक विदाउट मसाला आणि एक विथ मसाला। सो दोन्ही भाजयेचो प्रोसिजर सेम आसता। राती पडे ही भाजी कातून उदकां घालून कित्याक ती कोडू आसता। मागीर सकाळीं ती बॉयल करताय, मागीर स्क्वीज करताय सो दॅट तो रोस मातसो जाता। देन यू सदांचे भाशेन गरम मसाला घालून आमी भाजी कोताची सोय घालून इट इज अ सेम, पण हितून फकत सोय आहा, बट हितून सगळे मसाला। सो थँक्यू। खंयची बरी लागता खावपाक? ती एक्चुली हांवें ती भाजी पयली फावट केला, पण या सो आमी पयली फावट केल्यार आमकां सांगपाक जायना टेस्ट। कॅज्युनट आसाय न्हू, ते झाडां स्प्राउटेड कॅज्युनट्स आनी पानां पोंदा आनी ते कॅज्युनट सो तेच केलें। सो ते आमी आतां रानाचो हाडल्या केपें हां म्हाका बरो लागली। सो ही तारकिऱ्या भाजी ही आमकां शेता सायडीन मेळटा आनी ती करपाक सडन वे आसना। लायक ती आमची ती पान घेत जाल्यार ती जायत घेत जाल्यार ती आमी थोडे घालता, बट ते उबो पार्ट घेतले जाल्यार लायक फॉर एग्जाम्पल आतां हांवें ती ते फकत वयलो टॉप प्लांट आसा जो धाकटो झाडाचो आसा तो टेस्ट करपाक पडटा। सो हांवें टेस्ट केल्या, सो ती बरी लागता। ताका कुड्डुकीची भाजी म्हणटात। ती पावसाच्या दिसांनी जाता चडशी आनी ती कांदो घालून लसूण दाळन घालून ते आख्खे फोण्ण मारून तितून मागीर भात घायला, मूंग दाळ सोकून दवरून ती घायला आनी मागीर ती भाजी पान घायला आनी प्रिपेर केला। ती चडशी खोडे आसता, मागीर तितून साखर घायन हे भाजयेचे खूब गूण आसात। ती फायबरान खूब रीच आसता आनी पोट साफ करपाक ही खूब बरी। आनी पावसान आमकां जायती दुयेंसां जातात, सो ही भाजी आयल्यार चड दुयेंस जावपाक पावनाय। आनी ही सोय, कांदो, गार्लीक बी घालून जाता। आयज सैमाचेर आमची विसर पडिल्ली आसा। सैम आमकां भरभराटीन दिता। सैमा भितर गिरेस्तकाय भरिल्ली आसा, फक्त आमकां ताची वळख ना। आमच्या पुर्वजांनी ही वळख आमकां करून दिल्ली आसा, तशेंच तांच्यांनी हो सैम तिगोवन दवरिल्लो आसा। तांणी आमकां ह्यो भाज्यो खावयल्यात आनी आयज आमचेर तांच्यांनी ही जबाबदारी दवरिल्ली आसा आमच्या भुरग्यांक ह्या गिरेस्तकायेची वळख करून दिवपाक। तशेंच तांकांय बी फुडले पिळगेक तांच्यांनी बीन तांच्या फुडले पिळगेक सांगचें आनी तांच्यांनी बीन तांकां वळख करून दिवन ह्या भाजयेचो फायदो सगळ्यांक जावचो। खुबशे फावटी आमी आमच्या स्वार्था खातीर सैमांचो इबाड करतात, नाशाडी करतात, निसंतन करतात, ताची वाट लायतात। अशें करून आमी आमच्याच पांयाचेर कुराड मारून घेतात। सर ही सैमाची गिरेस्तकाय
आमकां खबर आसपाक जाय, ना जाल्यार खुबशे फावटी आमकां मेळिल्लें नाका, शेणिल्लें जाय, जें आसा तें आमकां नाका, कारण ताजें म्हत्वूच आमकां खबर ना. सो ही आयज गरज आसा आनी ताका लागून हो उत्सव एक जागृताय हाडपा खातीर म्हज्या विद्यार्थ्यां मदीं, शिक्षक अशिक्षक वर्ग तशेंच बाकीचे जे म्हजे इश्ट मित्र आसात तांचे मदीं एक जागृताय हाडपा खातीर हो उत्सव घडोवन हाडिल्लो आसा. दर्या भाजी करपाक सोय, कांदो, मिठासोला आनी सुकी मिसळ कडी आनी पयर मोड मारतात आनी मागीर पान घालून शिजयतात आनी सपोज तुका आनी टेस्ट हाडपा जाय जाल्यार पणसा पिकले घालतात बारकेले पीस करून आनी दर्या भाजी म्हळ्यार अशें करून खालें जाल्यार पोट साफ जाता आनी तुगे पोटान गॅस बीन गेलो जाल्यार दर्या भाजी काडटा गॅस काडटा आनी आतां अशें करून दर्या पान काडपा वयता आदी वर्सां खातात सो तेदो ती वर्सां खावपा नाका म्हूण शिजयता ती पेंडासोल घालता पेंडासोल घाल जाल्यार ती वर्सां खायना. Today, Father Agner Multipurpose Higher Secondary Verna has organized an exhibition laying down the different type of vegetables that grow during the monsoon season. By using this season aptly, students have collected different types of vegetables that grow in the wild. We have a variety of vegetables such as gurkanchi bhaji, aku and a lot more. With this exhibition will help the students and teachers to be more acquainted with the different types of local greens that are found in the locality and also to incorporate them into their daily life. Thank you very much. आयज आमी समज सैमाचो इबाड केलो जाल्यार देवान दिलें आनी कर्मान व्हेलें अशें फाल्यां आमचीच भुरगीं आमकां म्हणटलीं वा आमी म्हळ्यार ताचे अतिताय जावची ना. सो म्हणटकीच सैमाची राखण करुया, जीवन आमचें फुलोवया. पांचवो चार वाठार जो आसा तो वाठार आमच्या फुडले पिळगेक मेळपा सारको आमी आयज वावरपाक जाय. सो म्हणटकीच हो उत्सव घडोवन हाडपा खातीर आमचे वेवस्थापक रेव्हरंड फादर विकी हिलारियो हाणें आपलो तेंको दिलो, आमकां ताचे दिनवास, तशेंच प्राचार्य आनी उपप्राचार्य तांणी हाका हयकार दिलो, तांचे आमी आभारी आसात. सगळे म्हज्या विद्यार्थ्यांचे पालक जे आसात जांच्यांनी ही भाजी करपाक तांकां आदार दिल्लो आसा, सो तांकांय आमी बरी भलायकी सगळ्यांक मागतात. सो दुर्देवान तांकां बरे भलायकेन दवरचे हीच आमची सगळ्यांची मागणी.
आय कॅनॉट फॉगेट आमचे भुरगीं जी आसात तांकां हांवें विसरपाक जायना. आमचे विद्यार्थी जांच्यांनी भरपूर तकालस घेवन ह्यो भाज्योय केल्यात तशेंच सजावटूय केल्ली आसा. सो तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हजे मिडिया भाव जे आसात एका फोनार एका उल्याचेर ते हांगासर आयिल्ले आसात तांकांय बीन देव बरें करूं म्हणटा. हांगा आतां कितल्या भाशेची भाजी केल्या सगळी? हांगासर प्रेझेंटली 8 भशेची भाजी आसा. खंयची? तेरो, ताळकिळो, सुरणाच्या पानांची भाजी, आळू भाजी, मागीर कील, 2 तरेच्या किलांची भाजी तशेंच आळूची भाजी आसा. सो ह्या सगळ्यो भाज्यो ज्यो आसात त्यो आमकां पावसाच्या दिसांनीच मेळटात. हाज्या परस आनी कितल्योश्योच भाज्यो आमकां रानांत पळोवपाक मेळटात. पूण पयस पयस सारकेल्या सांग्यार नेतुल्या सारक्या गांवांत गेल्यार त्यो भाज्यो मेळटात. आमी मातशे शारांनी लागीं आशिल्ल्या कारणान ह्यो भाज्यो चडश्यो आमकां मेळनात हांगासर. सो ज्यो भाज्यो आमकां मेळटात तांचोच आयज सगळ्यांनी आस्वाद घेवचो. तूं तुज्या भुरग्यांक स्टुडंट्सांक ही भाजी खावपाक म्हणजे फुडें घालता? तोच हो हेतू आशिल्लो, एक जागृताय घडोवन हाडपाक आनी ही भाजी खावप म्हळ्यार तांची भलायकी सुदारप. आमी रसायणान केल्ल्यो भाज्यो खातात म्हळ्यार कॅमिकल्स घालून. सो ह्यो भाज्यो ज्यो आसात ताका रसायण बी घालून ह्यो देवान दिल्ले नॅचरल देणे सैमीक भाज्यो. सो म्हणून हांव भुरग्यांक चडांत चड तांकां सांगता की असल्यो भाज्यो आमी खावन आमची भलायकी सांबाळपाची गरज आसा. I'm happy that this activity is organized in our institution, Father Agnel Multipurpose Higher Secondary School, and the initiative that is taken by our Konkani professor, Sir Simon, and encouraging the students, especially when we see the natural things that are present over here. The children are getting to know the natural vegetables that are present in our environment. We are mainly eating the things that are given to us by in the hotels or the restaurants, but this is a pure form of vegetable which students are getting to know. It's not only we are making them aware, we also want the students to tell others that this kind of vegetables are available, which which is good for our hygiene and which can make our health better. And I thank the institute, thank the students for making efforts to go to find a vegetable, to make a study of it, to get themselves involved in preparing it and then sharing with all of us. And we have seen the taste that it has, we have seen how much enriching the vegetables are, and I hope the students will continue this, not only this particular year and not only with these vegetables that they have found, but to do some more research, to look out for some more vegetables that are there present in the environment, which are freely available to us, and to make best use of this and to promote it so that the health of themselves and the health of everyone is nourished. Thank you. I thank the sir, the principal for taking this initiative to make the children, the students aware of these things. Thank you. I'm Father Agnel Gomes. I'm director of Agnel Technical Education Complex here in Verna. And today, because we have many institutions here in Verna and in this campus, and one of our institutions is high secondary. And today the high secondary students, supported by their Konkani lecturer Simon, have organized this beautiful event. Basically, it's they prepared food of Goan vegetables, and these vegetables are very unique. They are found only in the time of monsoon time, and they are like wild leaves, which I think I grew up eating. Today's generation may not eat those, but you do see them out in the wild, and they grow only in this season of monsoon. It's a very short period. In a very short span of time they grow, and people pluck them and they prepare various types of vegetables and taro and bhaji, whatever they call them. So it's a nice thing that Simon has got the children to get involved in, and I think it's a good thing because they are not poisonous leaves. They are very rich in actually minerals. One of the girls was telling me it has a lot of Ayurvedic value, and I think something this has to be promoted, because I'm sure every person in their backyard have this particular vegetable
I'm sure there will be recipes online that you can check it out. Thank you. One of the biggest problems is that these vegetables disappear, the plants themselves. So you all have done a thing of cooking the thing and showing people that this is the items that could be made. Are you all also considering maybe growing these vegetables and as a preservation technique? I'm not sure whether they are considering, but I think it would be a good idea. Growing, but awareness I think also is what is happening right now. That we have these vegetables and growing up I did try some of them. My mother used to prepare. Mom was a very good cook. So I did try some of them. But I think in more remote areas people use it more. Like if you go to Kanakona, if you go to like Sangye, those areas. Here now we have become more urbanized. When I grew up in Navali, it was very village. So we used to see this, but I don't know whether this student can see that there are all buildings. So that awareness would be a big help. But I think we can do that. Maybe we can with the net, we can do photographs of this and send out. Maybe we can create recipes. See, we have a catering college here as well. So maybe that's where we can try and we can promote some of that. So as long as that's certified by the FDA, making sure the plants are safe. It should not be that they end up become poisonous. Yeah, thank you.